फाटल्या सुमार 50 वर्सा सावन थळावे भुरगे खेळटात. गांवचे लोक दर वर्सा कालो जागोर मनयतात. गांवच्यो बायलो जंय धालो खेळटात ते सुवातेर थळाव्या भाटकारान मोडून पडिल्लो रूख हाडून उडयल्ल्यान, तशेंच जेसीबी मशीन हाडून फोण मारिल्ल्यान बांद सांताक्रूज वाठारांतल्या लोकांनी तिडक उक्तायली, तशेंच एकठांय येवन भाटकारा आड निदर्शनां केलीं. थळाव्या बायलांक धालो खेळूंक सुवात जाय आशिल्ल्यान भाटकारान हे सुवातेर हाडून दवरिल्ले झाड काडचें अशी आपणें तांकां विनवणी केल्ली. मात तांणी तें काडपाक न्हयकार दिलो, तशेंच आपणाक जाय तेन्ना तें काडटलो म्हूण सांगलें अशी म्हायती यशवंत कुंकळकार ह्या थळाव्या वरिश्ठ नागरिकान दिली. हे सुवातेर कितेंय करपा खातीर आपणाची मान्यताय घेवची पडटली अशेंय भाटकारान आपणाक सांगलें म्हणपाचें तांणी म्हळें. हांव थिंगा व्हडलो आहा, देखून हांवें सांगलें कितें ताका, झाड काडून मातशें सायडी कडेन आनी माती मातशी मातशी माती क्लियर करी, इतलेंच सांगलां ताका. हांवें कांय म्हणूंक ना ताका आनी. तो आतां काडीत ना म्हणटा, आपूण जाय तेन्ना काडटलो म्हणटा. जाय तेन्ना म्हणजे तेणी हांवें सांगलें कितें, काड आनी आमकां जाय न्हू, आपूण काडटलो म्हणटा. तो काडटलो आतां केन्ना काडटलो तो खंय गोमना न्हू, सांगना तो. तो म्हणटा धालो करतलो तुमी सांगूंक जाय काय म्हणटा तो. आतां इतलीं वर्सां ताका केन्नाच सांगूंक ना. आमचें हिंगा नाटकुलें जातालें, जागोर जाता, तें हे नरकासूर लायता आमी सगळें. तो म्हणटा नरकास सांगून कोणाक करता काय म्हणटा तो. आं एक एक वस्तू तेणी आडयली, आतां आमची सगळीं आडयली. आतां हें आमचें देवाचो कायदो आहा न्हू, आतां तो आडयता. आतां हय सांग, हय सांगचें तें बरें. आपूण आडयता कित्याक तूं, तूं वर्सा वर्सा जाणा पांय येयना तेजो. आतां हो तेजो चेडो येता, पांय जाणा आदलीच्या वर्सा संवसाराचें काम पळय तें. दर वर्सा आमी हे सुवातेर नाटकां करतात, जागोर करतात, तशेंच थळावे भुरगे हांगा खेळटात म्हणपाचें अशोक कुणयकार हांणी सांगलें. हाचे आदीं ह्या भाटकारान एका थळाव्या भुरग्याक मारपाची घडणूक घडिल्ली, ते संबंदान आमी पुलिशेंत कागाळूय केल्ली, मात ताचेर कांयच कारवाय जावंक ना अशें तांणी सांगलें. आमकां हांगा भुरगे आसता आनी वर्सा वर्स हांगासर नाटकुलें जाता, जागोर जाता, सगळें करता. आमी पावशेन करता आमी सगळें, आनी सगळे भुरगे एके कडेन भुरगीं हांगा सगळीं शेवता. आनी हेणे भुरग्यांक सुद्दां मारला भाटकारान. आमी हेजे कोंबडे सुरून गेल्ले आहा, पूण कांयच जावंक ना, उपयोग कांय ना. भाटकार मनीस लोक न्हू, गरिबाचे कांय करपाक तयार ना. कळ्ळें तुका? इतल्यान म्हज्या हांगा हे भाटकारान एक काडची जेसीबी आनी आमकां बरे भशेन हांगासर सारकें करून दिवचें, इतल्यान म्हजें आनी कांय ना. आपणाक हांगा येवन 40 वर्सां जालीं, ताचे आदी सावन हांगासरल्या उत्सवांची परंपरा चालूच आसा. आतां भाटकार आपणाची मान्यताय घेवंक जाय म्हणटा, मात हाचे आदी ताका केन्नाच सांगूंक नाशिल्लें अशें शेवतू कुंकळकार हे बायलेन सांगलें. पळय आमी इतलीं वर्सां जालीं, म्हाका हिंगा हाडलेले आमी समो करता, ते आदी लग्न करता, पूण आमी नको आसले आदी करता. आतां न्हू आतां जाणा, आतां तो म्हणटा कितें, आपूण नको आपणाक तुमी सांगूंक ना, आपणाक सांगून करता काय म्हणटा. कितलीं वर्सां आतां आमचें 100 40 वर्सां जालीं न्हू. आदीन सान आहा रे, पूण आमी 40 वर्सां जालीं पळयता करता आमच्या हातींनी काम. हे भटजी काडटा सगळें करता. आमचो जागो आमकां जावत ना तें करपाक, कायदो करून आमचो रितू. आतां ती रीत करिना जाल्यार आमकां तें माल बसता. भाटकार आमकां सतयता न्हू हो. भाटकार दिना म्हणटा न्हू, पूण आमचो हो जागो आमकां जावत. आमकां जाय आसतना आमी दुसऱ्याक जेवंक दिवची ना. आदले जिल्लो पंचायत वांगडी आनी वकील सुरेश पालकार हांणी हे सुवातेर थळावे लोक दर वर्सा खुबश्यो कार्यावळी घडोवन हाडटात म्हणपाचें सांगलें. भाटकारान बेकायदेशीरपणान हांगा जेसीबी मशीन हाडून फोण मारल्यात. भाटकारान परंपरीक धालो बंद करपा खातीर हीं नाटकां चलयल्यात असो आरोप करून थळाव्यांनी हे संबंदान पंचायतीन कागाळ केल्या म्हणपाचें वकील पालकार हांणी सांगलें. भाटकारान आमकां ह्यो वर्सुकी कार्यावळी घडोवन हाडपाक मान्यताय दिवची अशी मागणी पालकार हांणी केली. हांगासर ती ट्रेडिशनल जी फंक्शनां चलता फॉर लास्ट मोर देन 20 इयर्स ती आमची जाणटेली सांगता. आतांच आमच्या तुमच्या काम हांगासरल्या कामतीनूय तुमकां हें दिल्लें आसा, मुलाखत दिल्ली आसा. आनी ताणें सांगलां की हांगासर 200 वर्सां पयलीं हें चलता आनी म्हज्या भुरग्यापणासून हांगासर चलता तें हांवें पळयलें. सो हीं फकत स्टॉप करपाक की ह्या लोकांनी स्टॉप करपाक हीं फंक्शन ह्या फुडें जावचीं न्हू म्हणून हें तें सोल हें तेजें एम आसा इतलींच की हें आपूण तें प्रिवेंट कशें तरी करतलो. ही भाटकाराची चाल आसा. पूण हांव तुका सांगूंक सोदतां, हीं ट्रेडिशनल फंक्शनां जाणां आसतलें असल्या गांवांनी
सांताक्रूज हो एक वडो असो वाडो आसा की आसून ट्रेडिशनल फंक्शन चलता. तसोच दुसरो व्हडले पण आसा तशें अकरा आसा. ही ट्रेडिशनल फंक्शन ह्याच गांवांनी चलता. परत जागोर मागीर आमचे ते जालो आनी इतल्या वर्सांनी जालो आमी आतां कशी बंद करतली. इतल्या वर्सांनी ट्रेडिशनल फंक्शन कशी बंद करतली. मजगतीं घराचेर झाड पडिल्ल्यान जखमी जाल्ली मेघा मुळगांवकार हांणी झाड पडल्या उपरांत भाटकार हे सुवातेर आयिल्लो. मात ताणें आपणाली मात लेगीत वासपूस करुना म्हणपाचें सांगलें. म्हाका तिणें काडलें कुशीन. हांव भुरग्यांक लागून बॉम्ब मारतालें भुरगें पोंदाक पडलें म्हणून. म्हाका खबर ना ती म्हणटकच हेणी म्हाका सांगलें भुरग्यांक काडलें भुरगें बरें आहा तूं ओगीत राव रडो नाका म्हणून. हांव म्हाका हिणी धरून भितर हाडलें. भितर हाडलें म्हाजी फाटल्यान बसयलें आनी कोणें सांगलें बाळकार येयला. पूण बाळकार म्हाका पळोवंक येवंक नाहलो. तो झाड पळोवंक येयलो आसता. म्हाज्या फुडल्यान येवं ना कितें येयल्यार हांव कितें ताका सांगतलें आनी ते फुडल्यान येवं हाडल्यान येवं ना न्हू. आनी भितरूय येवंक ना म्हणून घरूय पळोवंक ना. पयलें आपणाचें झाड कापी नाका म्हणून सांगलें आनी गेलें. हय तितल्यान मागीर म्हाका देनपार जाता म्हणसर म्हाका म्हणलें खंय तरी व्हरा दोतोराचेर. दोतोराक प्रेशर पळोवंक जावो म्हाका. मेडिकलाक बांबोळे मेडिकलान धरून तिणी सगळें केलें. फोटो काडलो तकलेचें हें केलें. मागीर त्या नंतर तिणी म्हाका भितर हाडून न्हिदयलें. तकले मातसो हिंगा लागला ह्या कडकडे सांगतलो. हें भिराकूळ झाड कापपा संबंदान भाटकाराक कितलेशेच खेपे कळयल्लें. मात तांणी तें कापपाक न्हयकार दिलो. ते भायर तें पडून कोणी मेल्यारूय जाता अशेंय म्हळें म्हणपाचें प्रशांत मुळगांवकार हांणी सांगलें. हें झाड पडून मुळगांवकार हांच्या घराचें लुकसाण जालें तशेंच तांची आवय जखमी जाली. सरकारान ह्या प्रकरणांत लक्ष घालपाची मागणी मुळगांवकार हांणी केली. भाटकाराच्या चेड्यान आनी भाटकारान बी म्हटलेलें हाचे पयलीं तें झाड तेंच्या घरार पडोवन आनी ते सगळे लोक मरोनी त्या घरान आसात इतलें म्हण. हाचेर मातशें सरकारान लक्ष घालचें कित्याक आमचे कडेन प्रूफ ना. हें वर्बली तें उलयल्लो आसा. फॉर्मेलिटीज आमी सगळ्यो केल्ल्यो तुका सांगला ते प्रमाणे. आनी पंचायती बी आतां आमच्या थलाटी बाबान आमकां जायते हेल्प केले आनी सगळे जे प्रोसिजर आसा तो कंप्लीट केल्लो आसा. आनी मामलेदारान काल आमी व्हरून दिल्ले आहा. पूण ह्या दिसांनी मातशें बेगीन जाता इतले बरें आसले कित्याक जाणा तूं. हे आतां थंडेचे दीस आनी म्हाजे दोग जाण भुरगे आसा आनी म्हाजी जाणटी आवय आहा पळय ती बी इंजर्ड जाल्ली आहा. आनी कितले दीस जाल्यात झाड पडल्यात. झाड पडून आतां म्हाका दिसता 27 तारीख झाड पडलें. आज तारीख 3 म्हणजे 4 दीस जाले ऑलमोस्ट. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साईश उडेलकार पणजी.